नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं फाल्यां कला अकादमींत भारत रंग महोत्सव ह्या नाट्य महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. मुखेलमंत्र्यांनी गोंयकारांक प्रयागराज वचपाक ट्रेन सुरू करपा संबंदान घेतिल्ल्या निर्णयाचें वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी स्वागत केलां. गोंय शालांत मंडळान 1 मार्च सावन सुरू जावपी 10वीच्या परिक्षेचें अंतीम वेळापत्रक जाहीर केलां आनी कोंकणी साहित्य आनी भाशेन आशिल्लो उणाव भरून काडपाचें आव्हान कोंकणी भाशकांक सामकार आसा अशें ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत दामोदर मावजो हांणी म्हटलां. पुराय खबरो. गोंयांत फाल्यां 29 जानेवारी ते 1 फेब्रुवारी ह्या काळान नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा NSD भारत रंग महोत्सव हो नाट्य महोत्सव आयोजीत करता. 29 जानेवारीक सांजे वेळार 6 वरांचेर पणजे कला अकादमीच्या दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिरांत ह्या महोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जातलें. कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या सहकार्यान आयोजीत केल्ल्या ह्या महोत्सवाक 4 नाटकां जातलीं. गिरीश कर्नाड हांच्या नागमंडल ह्या नाटकान हो महोत्सव सुरू जातलो. भारंगम ह्या नांवान वळख आशिल्लो भारत रंग महोत्सव हो संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो नाट्य महोत्सव. एक रंग श्रेष्ठ रंग हे संकल्पने खाला भारत रंग महोत्सव आयोजीत केला. अभिनेते आनी NSDचे आदले विद्यार्थी राजपाल यादव हे अंदूचे रंगदूत आसात. 28 जानेवारी ते 16 फेब्रुवारी ह्या 20 दिसांच्या काळान भारत रंग महोत्सवान भारता सयत 9 देशांतलीं 200 परस चड नाटकां सादर करतले. भारतांत 11 सुवातांचेर आनी परदेशांत काठमांडू आनी कोलंबो ह्या 2 सुवातांचेर हो महोत्सव जातलो. महोत्सवाचो केंद्रबिंदू आशिल्ल्या दिल्ली सयत भारतांत गोंय, आगरतळा, अहमदाबाद, भटिंडा, बंगळूर, भोपाळ, गोरखपूर, जयपूर, खैरागड आनी रांची हांगा नाटकां सादर जातलीं. ह्या महोत्सवान आंतरराष्ट्रीय रंगमाचेचेर कार्यरत आशिल्लो नाट्य पंगड वांटेकार जातलो. हातूंत रशिया, इटली, जर्मनी, नॉर्वे, चॅक रिपब्लीक, नेपाळ, तैवान, स्पेन आनी श्रीलंका ह्या देशांतल्या नाट्य पंगडांचो आस्पाव आसा. गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारां खातीर प्रयागराज वचपाक फुकट ट्रेन सुरू करपाच्या निर्णयाचें वास्कोचो आमदार दाजी साळकार हांणी स्वागत केलां. ह्या विशयाचेर काल सांजे वेळा खबराकारां कडेन उलयतना आमदार साळकार हांणी म्हळां की अशे तरेचो महाकुंभ मेळावो 144 वर्सांनी एकदांच येता तेन्ना ह्या इतिहासीक खिणाचे साक्षीदार जावपाचो योग गोंयकारांक मेळचो म्हूण गोंयांतल्या प्रयागराज वचपा खातीर खाशेली ट्रेन सुरू करपाची मागणी आपणे 14 जानेराक मुखेलमंत्र्यां कडेन केल्ली. ताचेर विचार करपाचें उतर त्या वेळार मुखेलमंत्र्यान आपणाक दिल्लें. मुखेलमंत्र्यांनी घोशणा केल्ल्यान ते खातीर आपूण डॉ सावंत हांकां देव बरें करूं म्हणटा. गोंय सरकार शिर्डी, तिरुपती, बालांकनी धाडटा अशें अजमेर सुद्दां गोंयकारांक धाडचें म्हूण फाटल्या वर्सा आपणे मुखेलमंत्र्यां कडेन मागणी केल्या म्हणपाची म्हायती आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. गोंय शालांत मंडळान 1 मार्च सावन सुरू जावपी 10वीच्या परिक्षेचें अंतीम वेळापत्रक जाहीर केलां. अंदू हे परिक्षे खातीर कोलवाळ केंद्राची भर पडल्या. ह्या नव्या केंद्रा सयत 32 केंद्रांतल्यान ही परिक्षा जातली. ही परिक्षा सकाळी 9:30 ते दनपारां 12:30 मेरेन जातली. 1 मार्च ते 15 मार्च मेरेन ही परिक्षा चलतली. हाचे उपरांत तंत्रीक विशयांची परिक्षा आसतली. विद्यार्थ्यांनी अर्देवर आदीं परिक्षा केंद्रांत पावोवप जाय अशें शालांत मंडळाच्या परिपत्रकांत स्पश्ट केलां. एखाद्री सुटी लेगीत जाहीर जाली तरी ही परिक्षा वेळापत्रका प्रमाणूच जातली अशें शालांत मंडळान सांगलां. मजगतीं णवेची दुसरी सत्र परिक्षा 21 मार्च सावन सुरू जातली. ह्या परिक्षेचें सविस्तर वेळापत्रक शालांत मंडळान जाहीर केलां. णवेचे परिक्षा केंद्रांनी CCTV कॅमेरे आसप गरजेचें आसा आनी नासत जाल्यार शाळांनी ते लावपाची वेवस्था करची अशी सुचोवणी शालांत मंडळान केल्या. कायदो आनी न्यायमंत्री श्री आलेक्स सिक्वेरा फाल्यां बुधवारा 29 जानेवारी दिसा सकाळीं 10:30 ते दनपारां 12 वरां मेरेन वेर्णा पंचायत सभाघरांत लोकांची गाराणी आयकून घेतले अशें कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. इतिहासीक आनी भौगोलीक नदरेन कोंकणीचो शळूच जाला
तरी कोंकणीक 2 ज्ञानपीठ पुरस्कारा सयत सरस्वती सन्मान पुरस्कारूय फावो जाला. कोंकणींत बरीच उदरगत केल्या तरी कोंकणी कडेन समर्थन नेतृत्वाचो उणाव आसा. कोंकणी साहित्यीक आनी भाशेंत आशिल्लो उणाव भरून काडपाचें आव्हान कोंकणी भाशकांक सामकार आसा अशें ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत साहित्यकार दामोदर मावजो हांणी सांगलें. गोंय विद्यापीठाच्या कविवर्य बा भ बोरकार अध्यासना खाला कोंकणी साहित्यान काल्पनीक कथेचें स्थान ह्या विशयाचेर तांचें मिरामारच्या धेंपे महाविद्यालयान व्याख्यान जालें. ताका प्राध्यापक डॉ प्रकाश पर्येकार, महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉ P.S. राममूर्ती, प्राध्यापक अंजू साखरदांडे आनी विद्यार्थी हाजीर आशिल्ले. मराठी, बंगाली, कन्नड भाशकांचे तुळेन कोंकणी भाशक लोक उणे आसात तरी कोंकणींत बरीच उदरगत केल्या. कोंकणीक राजाश्रय लाबूंक ना आनी लोकाश्रूय मेळूंक ना. पोर्तुगीजा पयलीं गोंयचेर शिलाहार, कदंब, यादव, विजयनगर राजा, आदिलशाह हांच्यो राजवटी आशिल्ल्यो. ताका लागून कोंकणीची उदरगत जावंक पावली ना. विविध राजवटींनी जाल्ल्या छळाक लागून जायते गोंयकार हेर राज्यांनी गेले. पोर्तुगीज राजवटींतल्यान गोंय 1961 वर्सा मुक्त जालें उपरांत कोंकणीची उदरगत जायत गेली. 1975 वर्सा साहित्य अकादमीन कोंकणी साहित्यीक भास म्हणून मान्यताय दिली. कोंकणीचो संविधानाच्या 8व्या परिशिश्टान आस्पाव जालो. 1987 वर्सा कोंकणीक राजभाशेचो दर्जो मेळ्ळो. मात हे खातीर खर आंदोलन करचें पडलें. हेर भाशांचे तुळेन उणें जरी आसलें तरी कोंकणींत दर्जेदार साहित्य तयार जाता. कोंकणी साहित्यान सगळे प्रकार जरी आसले तरी इतिहासीक कादंबरी निर्माण जावंक ना अशें तांणी मुखार म्हटलें. ओपा खांडेपार गांवांतल्या लोकांक तांच्या पारंपारीक मसणभुंयेंत प्रेत दहन करपाक राना खात्याचे अधिकारी आडयतात म्हूण जयवंत आवडो गावडे आनी हेर थळाव्या ग्रामस्थांनी गोंय अनुसूचित आनी जाती आनी अनुसूचित जमाती आयोगा कडेन केल्ल्या कागाळी संदर्भात चवकशी करपा खातीर आयोगाचे अध्यक्ष श्री दीपक करमळकर हांणी हालींच ओपा खांडेपार गांवांत भेट दिली आनी परिस्थिती जाणून घेतली. थळावे नागरीक फाटल्या खूब वर्सां सावन सदर सुवातेचो वापर प्रेत दहन करपा खातीर करतात. श्री करमळकर हांणी जो मेरेन कागाळीचे निर्णय जायना तो मेरेन ग्रामस्थांक ती भूंय उपयोग करपा येतली असो आदेश राना खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिलो. राना खातें, पंचायत आनी थळाव्या नागरिकांच्या सहमतीन हो प्रस्न सुटावो करपाक येतलो अशें तांणी सांगलें. उपरानपाल श्री जे वारके, रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर दीपक तांडेल, एडवोकेट उपासो गांवकार, सुदेश गावडे, कुर्टी खांडेपार पंचायतीचे सरपंच अभिजीत गावडे, जयवंत गावडे आनी हेर ग्रामस्थ ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. गोंयचो खेळगडो लिस्टन कुलासो हांणी 74व्या मिनटाक केल्लो गोल मोहन बागान पंगडाक मोलाचो थारलो. यजमान पंगडान बंगळूर FCक 1-0 हारोवन इंडियन सुपर लीग म्हळ्यार ISL फुटबॉल सर्तींतली सुवात मजबूत केली. मोहन बागानान 12व्या जैताची नोंद केली. तांचे 18 खेळांतल्यान सर्वाधीक 40 गूण जाल्यात आनी दुसऱ्या सुवातेचेर FC गोवाचे 33 गूण आसात. फाल्यां 29 जानेवारीक 11 KV पोरणे गोंय फिडराचेर ताकतिकेचें दुरुस्ती काम करपाचें आशिल्ल्यान सकाळीं 9:30 ते दनपारां 2 वरां मेरेन मेफ्लॉवर बिल्डिंग, नावेलकर हिल सिटी, नावेलकर गुदांव, पोदार स्कूल आनी सरभोंवतणच्या वाठारांत वीज पुरवण जावची ना अशें कळीत केलां. तशेंच फाल्यां 11 KV बागा फिडराचेर ताकतिकेचें दुरुस्ती काम करपाचें आशिल्ल्यान सकाळीं 9:30 ते दनपारां 2 वरां मेरेन सावतावाडो बागा बीच, रिव्हर सायड, बागा आरपोरा, रिट्रीट हावस आनी सय भोंवतणच्या वाठारांत वीज पुरवण बंद आसतली अशें कळीत केलां. परतून एक फावट मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं फाल्यां कला अकादमीन भारत रंग महोत्सव ह्या नाट्य महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. मुखेलमंत्र्यांनी गोंयकारांक प्रयागराज वचपाक ट्रेन सुरू करपा संबंदान घेतिल्ल्या निर्णयाचें वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी स्वागत केलां. गोंय शालांत मंडळान 1 मार्च सावन सुरू जावपी 10वीच्या परिक्षेचें अंतीम वेळापत्रक जाहीर केलां आनी कोंकणी साहित्य आनी भाशेंत आशिल्लो उणाव भरून काडपाचें आव्हान कोंकणी भाशकांक सामकार आसा अशें ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत दामोदर मावजो हांणी म्हटलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.